Hello friends, Koya to Misogli. Welcome back to Manuel in the kitchen. New day, new recipe. So आज हाडला तुमकां एक very simple आणि very easy recipe. Chicken fried rice. कोणाक लायक ना म्हाका तो लायक आहा. भुरग्यांकूय लायक, सगल्यांक लायक जाता. सो आज आमी chicken fried rice करूया. आणि फुडें वयच्या पयलीं I would like to thank all my subscribers who had shown me so much of love. So इतलो तुमी म्हाका मोग दाखयलो. कालसान सान थँक्यू. तुमकां चड देव बरें करूं आनी चड उमेद भोगता. आनी this keeps me motivating in new recipes and keeps on going on and on. So म्हाकाय बरें दिसता. सो तुमचो मोटिवेशन म्हाकाय लायक जाता आनी सगल्यांक तुमकां म्हाजे न्यू सबस्क्रायबरांक वेलकम टू माय चॅनल. आनी म्हाका खूब जाणांनी म्हणलें की नोटिफिकेशन येना म्हणून. सो म्हाजे वा सायडीन कांयच येना, पूण हांवें कोणाक दाखयलें. सो कोणाक म्हणून आलें म्हाका आपूण नॉको सबस्क्रायब कशें कोत्ता पळय ते आपणाक प्लीज सबस्क्रायब करूंक म्हणून म्हाजे चॅनलार. सो तेका हांवें सबस्क्रायब कोत्ता आसतना हांवें बेल आयकनार दामलो. सो बेल आयकन दामतकच न्हू थिंगा फॉरगॉट पर्सनलायज्ड वयता. सो तुमी बेल आयकनार पत्ते क्लिक करा आनी थिंगासर ऑल येतलें. सो थिंगा ऑल पळय येता तेन्ना तो ऑल बटन दामा आनी तेन्ना तुमकां म्हाजे सगळे नोटिफिकेशन गोमतले. ओके, चलो हें सांगून तुमकां हांव रेसिपी स्टार्ट करूया. सो पळय हिंगासर हिंगा तेल घेतला आनी ही रेसिपी न्हू तुमकां हांव एज आमी पळय वयता तितलें तुमकां दाखयता. आज तुमकां पयलींच कितें घालता तितलें दाखयना. सो कायल तापली, तेल घातलें आनी हिंगासर तांतयां घेतलें. हांवें 3 तांतयां घातला. हितून इल्लो हळदीचो घातला आनी ब्लॅक पेपर. ओके, सो हेका पळय मारून जालें. पळय बरो कलर येयला. सो पळय हा सायडीक पळय काडटा न्हू तुमी तितलो तुमचो तांतयाचो बरो हो गुवो कसो जावन येतलो. पळय बरो दिसता पळय हो. आनी मागीर हेकासर तुमी न्हू हो फोडा कट करा. ओके, चोडे धाकटे फोडूंक नाका, मातशे चंक्स उरों दी. पळय तांतें रेडी म्हाजे. आनी हितून तांतयान हांवें हळदीचो घातला म्हणून पयलें सांगला पळय. सो हळदीचो आनी मिरयांचो कॉम्बिनेशन बरो वयता. सो हेका आतां सायडीक काडया आमी. इल्लें तेल घाल न्हू आनी हितून इल्लो बटर घाल. सो बटर घाल्लो, बटराक मातसो मेल्ट जावन दी. आनी हितून घालया आमी गार्लीक. हितून गार्लीक घातलो, मातशें हेका जावन दी. आनी हितून घालया चिकन. सो चिकनाचे हांवें थोडी धाकटे कुडके करूंक ना. पळय हो केला पळय. चोडी व्हडलेंय करूंक नाका आनी चड बारीकूय करूंक नाका. सो आतां हे चिकनाक आमी गार्लीक बटरान फ्राय करया. आतां आमचें चिकन आतां रेडी जावचें येता पूण रेडी जावंक ना तें. सो आजून वायट आहा. सो चोडी करपूंक कळना म्हणजे चोडी वेल डन करूंक नाका, मागीर कित्याक हेजेर वेजिटेबल येतले. पळय हो पळय आमकां हें जावं. आनी हितून आतां आमी सिजनींग करया. सो हांवें हितून ब्लॅक सेसमी घातल्या.
जिरें आनी मिरयांचो पिठो. सो हो घालया आनी व्हायट पेपर. सो जिरें न्हू कंपल्सरी ना, म्हणजे घालूंकूच जाय म्हणून ना. जिरें हांव घालता कित्याक डायजेशनाकूय बरें जाता. सो पळय मिक्स करून जालो. हितून घालता हांव कॅरट आनी कॅप्सिकम. आनी गॅस न्हू मिडियम हाय. सो व्हडलोय दवरूंक नाका आनी चड स्लोय करूंक नाका. स्लो करी जाल्यार तो मोव पडटलो. सो तेजो क्रंचीनेस वचोंक नाका आमकां. सो पळय कॅरट आनी म्हाजे कॅप्सिकमाचो कसो कलर येयला पळय तो. आनी आतां घालया हितून आमी कॅबेज. सो कॅबेज घालया आनी एका मातसो फ्राय करया. सो कॅबेज हिंगा चड वगत करूंक ना हांवें. ओके, हितून मीठ घालया. मीठ चडूय घालूंक वचोंक नाका पूण एज पर युअर टेस्ट. हितून घालया आमी सोया सॉस आनी इल्लो हो विनेगर आनी एकान मिक्स करया. वास बरो येयलो. येस सामको आमी चायनीज काय खाता ते भाशेन सामको वास येयलो. हिंगासर न्हू हांवें शिरसाचो चिली सॉस घातला. आनी तुमकां कसलो पळय जाव न्हू तो घेवन सॉस घालूंक जाता आतां. सो तुमकां पळय आतां फ्लेवर पळय हाडूंक जाय न्हू तो आतां. सो हिंगासर हांवें चिली सॉस घातला. सो चडूय घालूंक नाका नाल्यार चड तीख जातलो. आनी मिक्स करया. आनी आतां आमी हितून रायस घालया. हितून आतां हांव रायस घालता. पळय रायस घातलो. ह्या फ्राय रायसाक एक हें आहा, तूं पळय लेफ्ट ओवर रायस आहा यूज करता न्हू तो तुका बरो येता. तुका तर आतां तुजो गॅस्ट येता आनी तुका स्पेशल करूंक जाय जाल्यार रायस पयलो करा आनी तेका न्हियो दी. सामको कोल्ड सामको सामको म्हणजे सामको न्हियो दी आनी मागीर तुमी तुमचो रायस यूज करा. नाजाल्यार आतां तुमी घरा कोत्ता नाजाल्यार तुमकां गॅस्टाकूय तसोच दिवपाक जाय जाल्यार लेफ्ट ओवर रायस पळय आहा तो लेफ्ट ओवर रायस तुजो अहो आतां घाला. सो मिक्स करा, मातशें गोत रावा आनी तुजो फ्राय रायस रेडी. सो हेका पळय सगळो मिक्स करया. आतां पळय रायस म्हाजो आतां बरो मॅरिनेट जालो पळय सॉसान. सगळे पळय वेजिटेबल घातलो आनी कलरूय पळय बरो येयला. आनी आमी पळय चायनीज खाता न्हू तसो वास येयला म्हाका. सो हांव तुमकां आतां सांगोंक नको टेस्ट कसो जाता पळय तो, पूण टेस्ट तुमकां हांव करून दाखयता. सो पळय हिंगासर अंडा घातलो. सो एक मिक्स करुया आनी एका आतां आमी सायडीक काडया. जालो, ऑल डन. सो स्प्रिंग ऑनियन घालया गार्निशिंग इट आनी जालो पळय रेडी.
माझा आता फेवरेट पार्ट आता करता. ओके, सो पळय कलर बरो येयला, बरो दिसता पळोवपाक. पळय आमी रेस्टॉरंटान पळय खाता तेज्याक बरो जाला. म्हाजें काम तुमकां मोटिवेट करपाचो. हांव व्हिडिओ करता तुमकां मोटिवेट करपाक. हांवूय मोटिवेट जाता, तुमकांय मोटिवेट करता. सो बरो जाला. आनी तुमकां जर बरो दिसला पळोवपाक जाल्यार लायक, कॉमेंट, शेअर एंड सबस्क्रायब. ओके, लायक करा आनी म्हाका मोटिवेट करा. शेअर करा, म्हाकाय मोटिवेशन येता. सो ह्योच इजी रेसिपी आनी बरी रेसिपी हांव तुमच्या फुडें हाडटा. म्हाका भूक लागल्या, सो हांव वयता जेवपाक. सो हें आहा आनी चिकन केलेलें आहा. सो हें म्हाजें जेवण. सो हांव जेयता आनी मागीर तुमकां मेवता. टील देन, हॅव अ नायस डे एंड गॉड ब्लेस.